गीत घेऊया A36 पेज 20. बापा आमचो तूं मोगोताय आमचे मोने जेजूक धाडटाय हो मोगोल कोण तीन वाजता कोण आपले जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विश्वास मोगूत जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता बाबात विश्वास मोगूत जाता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां माय मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक तुमची खाजगी मागणी ते सामोनात दवरात आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना ह्या मिसाचें जें खेरीत ते सांसे मनात धरून आतां आमी भक्तीपणी ह्या मिसान भाग घेवया. पयले सुवातेर आमी सगळीं जाणां बरीं मनशां पूण आमी जाणा कशे भाशेन आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी खोन्यांनी आमी बरें करचें आसतना वायट करता. कित्याक लागून जाता हें? कित्याक आमकां बरें करपाक देवाची शक्ती जाय आनी जेन्ना आमी आपलेपणान जियेता तेन्ना आमकां ती शक्ती मेळना. आमी दुसऱ्यांक जाय पळय तशें कोत्ता वायट खूब पाटी कोत्ता. तर हें आमकां सगळें बोगसूंक आतां आमी देवा कडेन बोगसणें मागया. काळजांत थावन दूख दोत्तोल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. सोर्प दितात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती बावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो बावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रभातियाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेयात. गोमोराचे लोकां सर्वेस्पराचे उतराक कान दी. तुमचे इतले योद म्हाका कित्याक उपकारतीत अशें उलयता तो सर्वेस्पर. मेंद्रांच्या होमांची आनी गोरवांचे सोरबेची म्हाका वाज आयली. पाटकुल्यांचे आनी बोकड्यांचे रगत म्हाका मानवना. तुमी म्हजे मुखार येतात तेन्ना म्हज्या आंगणांत तुमकां कोणें पांय दवर म्हूण सांगलां. मोल नासलोली दानां आनीक म्हजेशी हाडूं नाकात. तांच्यो दुवर म्हाका बेमान कोत्ता. आमास सोणवार पोरजेच्यो सोबा तुमच्यो परबो आनी दोबाचे उत्सव म्हज्यान सोसूंक जायनात. तुमचे आमासांक आनी जात्रांक हांव काळजांत विठयतां. ती म्हजेर एक बार कसो पडल्यात. हो बार आनीक म्हज्यान व्हरूंक जायना. तुमचे हात तुमी उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे दामतां. तुमी जायती मागणी करशात पूण हांव ती आयकोपाक ना. तुमचे हात रोगतान बोल्ल्यात दुवात आनी नितोळ जायात. म्हजे दोळ्या मुखार वायट करतल्यात ते सोडून दियात. आनीक वायट करिनाकात. बरें करूंक शिकात. नीत राखात. कश्टवतल्यांक आदार दियात. अनाथांताय नितीवंत जायात. विधवांचे हक सांबाळूंक वावरात. देवाचे उतर ये. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो प्रमाणीक मनशाक
सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. म्हणया प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. तुजे यत्नांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुजे घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुजे हिंडांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब प्रामाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुजे वंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची करार करताय बेपोरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रामाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. असली तुजें कर्तुत्वां हांणी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करून सोडटाय. तुजेर फिर्याद मांडटा. तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेच्यो यत्न बेठयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रामाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवण दाखयतलो. उद्गार Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव पृथ्वीचेर सोवस्काय हाडूंक आयलां म्हूण समजूं नाकात. हांव सोवस्काय न्हय पूण तोरवार हाडूंक आयलां. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर आड, धुवेक तिचे आवयचेर आड, सुनेक तिचे सासूचेर आड दोशी करूंक हांव आयलां. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. म्हजेवन आपल्या बापायचो वो आवयचो मोग अदीक करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवन आपल्या पुताचो वो धुवेचो अदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो. आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता. आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो. आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शिश म्हूण थोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बोगोर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. आनी आपल्या 12 शिश्यांक उपदेश दिवन सोंपयल्या उपरांत जेजू तांच्या हेरां नोगरांनी शिकवण दिवंक आनी प्रवचन करूंक थंय थावन फुडें गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. पयले सुवातेर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी तर जेजूचो पाट लाव करता
जाल्यार आमचो गोरचोच लोक गुडेक आमचेर आड आसत. जेजूचो पाट लाव करता म्हणजे कितें? जेजूचो आमी मोग करता आनी ताचो मोग आमी हेरावन अदीक करूंक जाय. पाय माय भयण लागशिली ताचो मोग आमी सगळीं जाणां करता आनी ताका लागून आमी सगळीं जाणां एकठांय आसता. पूण जेजूचो मोग तांचे उंच सुबेज आसूंक जाय. म्हणजे कितें? ताका आमी सगळे सुवातीचेर पळोवंक जाय. आमी दोतोरनींत आयकलेलें आसा आनी शिकलेलीं आसा, देव हूंय आसा, सगळ्याक आसा. म्हणटच जेजूक तर आमी सगळ्या मदें पळयत जाल्यार हातून आमच्यान म्हणूंक जाता की आमचो मोग जेजूचेर अदीक आसा. कित्याक आमी जे वस्तूक पळयता तातूंत आमी जेजूक पळयता. मदर तेरेसा तेच भाशेन करताली. ते कोर्डान भरलेले मनीस जांचे मदें सगळे गाय जाल्ले मनीस, वास मारतलो तसले मनीस, तांचो ती परामर्श करताली. तिका कोणें विचारलें तूं कोणाचो परामर्श करताय? ती म्हणूंक लागली जेजूचो. हे भाशेन आमी जेजूक दुसऱ्या मदें पळोवन ताचो आमी परामर्श करूंक जाय. आनी तेंच मागीर जेजू फुडें सांगता, एक पेलो पुर्यान ल्हानांतल्या ल्हानांक दिलो जाल्यार तो म्हाकाच दिलो जाता. आनी म्हाकाच न्हय पूण जाणेन म्हाका पाठयला ताका तुमी दितात. म्हणजे तोच आमकां सगळें दिता आनी ताकाच आमी सगळें भेटयता. हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आदल्या कोरारान पर्यंत आमकां तेंच सांगलेलें आसा. आनीक वायट करी नाकात, बरें करूंक शिकात, नीत राखात, कोश्टोरतल्यांक आदार दियात, अनाथां थंय नितीवोन जायात, विधवांचे हक सांबाळूंक वावरात. अशे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी कशें जातलें? जेन्ना खरेपणी जेजूच्या मोगान आमी जियेतल्या, जेजूक आमी सगळे सुवातेर पळयतल्या आनी जेजू आमचे सोबे आसा तोच तांकां सगळें करूंक लागतलो. आनी हे परी ताच्या जिवितान आमी खरीपणी भाग घेतल्या. हे सगळें घडच्याक आमच्या आत अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता, कुडींत, मनांत, ओतम्यांत. ताका आमी आजीर जावया. आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजू सोबें आसा, पूण तें ताचेर भायर दवरया. आनी ताचेर दवरलें म्हणटोच सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान तें भायर काडलें म्हणटोच जेजू तें नितळ निर्मळ करता, बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता, वायट आहा तें काडटा आनी ताच्या जाग्यार आपलें बरेंपण भरून काडटा. हे भाशेन प्रत्येक सुस्कारांत जेजूक आमी एकवटोन ताचे सारकें आमी अदीक आनी अदीक जातल्या, ताच्या मोगान आमी बगतल्या आनी तो आमचें सवें सगळें करूंक लागतलो. आख्खी रात आमी तर 5 मिनट न्हिदच्या आदीं हे भाशेन करीत जाल्यार आख्खी रात आमची मागण्यांची जातली. आनी सकाळीं उठली म्हणटच पोत्तून ताका एकवटोन हेच भाशेन आख्खो दीस मागीर सोंपेपणी आमी जेजू सवें ताच्या मोगान लासन ताचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटतल्या आनी दुसरीं ताच्या मोगान अदीक आनी अदीक वांटो घेवंक लागतलीं. हें सगळें जिवीत आमचें जेजूक भेटोवन आतां आमी ह्या आख्ख्या आमच्या संवसारा पासून मागया. कोरोना व्हायरस उणें जावंक ना. अदीक भिरांत पडलेली आसा. कितें चलता तें आमीच नको, पूण आमी देवा कडेन मागया आनी तो आमची काकूट करतलो आनी आमकां सुटकाय दितलो. सोरपोदिदारा आनी काकूटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस बेडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच सिलास आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजो सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक
पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. भेटोवणी वरवीं आमचें जिवीत सगळेंच आमी जेजूक भेटोवया. गीत घेवया C16 पेज 35. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्यांचें पोसण करून दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमता. जिवे बावडतान ताचें पुनर्जिवणपण परगोडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जोय. सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक खरोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होऊन लोकता आनी एकाशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटता.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकीय वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू जो आमचो मोग कोत्ता म्हणजे तो आमकां एकवटन आसा, तर आमी ताका एकवटन रावत तर तो आमचें सगळें कोत्तलो आनी हे परी आमचें जिवीत परिपूर्ण जातलें. ह्या कारणाक लागून ह्या मागण्यांत आतां भाग घेतना ताणेंच आमचें सगळें मागणें म्हणून आमकां ताच्या पवित्रपणांत वांटो दिवंक आमी आतां हे मागणें ताका एकवटन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बुगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसराजेर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. गीत घेवया. D3 पेज 48. आमकां पुरो
गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गींचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटलो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, दर दिसा आमी जेजू सारकीं ओदीक ओदीक जायत वेता. हें बरें जिवीत आमी जियेता. तर आमी देवाक आर्गां दीत रावया आनी ताचो आशिर्वाद घेवन ओदीक आनी ओदीक ताचे गोठायेन कृपेन बरोवन ताका आमी सहकार करीत रावया. सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, जीं कोण आमकां तरे तरेची मदत करतात. हो आल्तार मांडूंक, वाचपां करूंक, गायनां करूंक, हें दाखोवपाक तुमकां जे मदत करतात, इतल्यांकूय हांव बरें मागतां. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर्प दितात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां जेजूचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे वडकार. गीत घेवया F19 पेज 94. Ailea somia pukyam Daniel Purnatan Santos Borin Veda Jividato uno Shivun Seva Korunto Yazalea Sang lo lento venam ka Jesus somia Sound chuck these wonders but soglia Kalzaniam jatu gelo darot mo Solto dorum mo katsozo बाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.